अर्थसंकल्पी अधिवेशनाचे पयलेच भागान गोंयभर उप्राशिल्ल्या उदकाचो प्रश्न चर्चेंत आयलो. आमदारांनी आपले प्रश्न मांडटना उदका सारकेल्या मुळाव्या प्रस्नाक सरकारान म्हत्व दिवचें आनी बेगोबेग लोकांक थकाय दिवची अशी मागणी केल्या. दिगंबर कामत, एल्टन डिकॉस्टा, डिलायला लोबो, सभापती रमेश तवडकार आनी हेर आमदारांनी उदकाचो विशय मांडलो. मुख्यमंत्र्यान उदकाचो प्रश्न सुटावो करतले अशें आस्वासन विधानसभेत दिलें. पयलीं म्हणजे पाव गरमेच्या दिसांनी मार्च आनी एप्रील, एप्रील आनी मे उदकाची खंय शॉर्टेज आहा थंय कितें एक अर्जंट एटेंशन दिवपा खातीर सांगचें. अशे थोड्यो गजाली तांणी रेज केल्ल्यो आहा, त्यो मातशें जाता तितले बेगीन जर ऑफिसरांक सांगत, they can do something. Specially आमच्या सड्या भागांत जे आयज उदकाक लागून लोक त्रास काडटा, एक वर फक्त उदक येता आनी हो डिमांड आमी पयलींय घातलेलो आसा. आनी हांव सांगपाक सोदता की जी उदकाचो जो स्कॅर्सिटी आसा आमच्या मुर्मागोवा, स्पेशली जी सडा एरियेंत, थंयसर हेजेर लक्ष घालचें म्हूण हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हे मुद्दाम तेजे नजरेक समोर हाडपाक सोदता. Siolim constituency is suffering water problem, scarcity of water. I would like to you to make provision for last 20 years, acute water problem, make a provision to put new water pipelines. We need additional staff there and water tanks. एक म्हळ्यार आमचो उदकाचो, आमच्या बारश्यां, मोरपिल्ला, खोला हे वाठारान लोकांक कितले त्रास जाता की उदक काडपाक almost more than a kilometre चलोवंक पडटा. आनी तूं आमच्या शेजाराचो आमदार, सो तुका चड खबर आहा. आनी आमच्या तो बारीक समाजा लोक जेन्ना उदकाक स्प्रींग वॉटर जेन्ना पडटा आनी ते तांबडे जावन निवळ जावं पर्यंत लोक रावन एक एक वर्स भरून वता. सो बारशें असल्या गांवान वाय पायपलायन्स घायल्यात, बट उदकाक कनेक्टिविटी ना, उदक ना. की सादारण एप्रील आनी मे गेले जर जायत न्ही, माननीय मुख्यमंत्री, म्हाका दिसता एप्रील आनी मेक उदकाचो जो शॉर्टेज आसा न्ही तो प्रचंड आसता. आनी प्रामुख्यान पळयलें जाल्यार केपें, सांगें हो रिमोट भाग आसा पळय न्ही, म्हाका ह्या वर्साक म्हाका दिसता तुमी तातूंत तरतूद करून आनी ह्या वर्साक खंयच्याच परिस्थितीन उदकाची शॉर्टेज येवची ना हाची काळजी घेवपाची गरज आसा. बऱ्याच जाणांनी उदकाचो इशू रेज केलो. एनी हाव, जरी आयचो म्हणजे सप्लिमेंटरी डिमांडान नासलो सुद्दां आसत जाल्यार फुडले कन्सिडरींग 2 म्हयन्याचो विशय कन्सिडर करून हांव ऑलरेडी PWD आमच्या वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा कडेन उलयलां, ताजी आमी चिंता घेता. तुमी इशू रेज केलो म्हणटा तसो की तुमच्या काणकोण आनी परत खोला भागांत बाकीचे सगळे कडले उदकाचो विशय सोडयता.